लास्ट इयर डेंगू खातीर म्हाका दिसता आमचे खुबशे वास्कोकारांक मरण पावलां आनी हे फावट जावं नाका लागून आमी खुबशे प्रिकॉशन्स घेतला। हांवें आमच्या सॅनिटरी इन्स्पेक्टराक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले, ताका लागून आमचे इंजिनियरूय काम करतात। इवन लास्ट मिटिंगेक हांवें ऑलरेडी इंजिनियर्सांक इन्चार्ज केल्लेले आसा, जे जे वॉर्डान ते तांकां इन्चार्ज आहा तेच ते डेंगू खातीरूय इन्चार्ज केलेले आसा। तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की हो आतां सद्या पावस चालू आहा, जेन्ना मातशे म्हटल्यार वत येतले तेन्नाच केसी डिटेक्ट जावंक लागतल्यो। हांव रिक्वेस्ट करता लोकांक की स्टाफ हेल्था कडेन स्टाफ कमी आसल्या कारणान म्हाका दिसता खंय तरी हेल्थ तितले एक्टीव आसचे ना। प्रत्येकान आमी जे प्रमाणे हे कोरोना व्हायरसाचे आमी केअर घेतात तशें वास्कोकारांनी डेंगू खातीर सुद्दां आपल्या सरावंडिंगाक केअर घेवपाची गरज आसा। इतलेंच हांव मागता लोकां कडेन। When regard to dengue cases, I have been coordinating constantly with our health department, that is the PHC, which is very close by to us in our panchayat jurisdiction, and now constantly त्यांचे census we get. Now what the doctors have to say is past 6 months, that is from last January, we did not detect any dengue cases in our village, in Kortalim village. But मुझे एकूच मागणे सगळ्या लोकां लागीं that we have to try hard to avoid this type of cases by avoiding the stagnant water. जे उदक accumulate जाता ते मातशे भायर उडोवचें पावसा दिसांनी. We have to be more cautious. From panchayat side, we are also trying to do fogging and sanitizing is constantly going on because of this pandemic situation. Okay, and we are also coordinating with our health center doctors. So anything vice versa comes, we will always be there in the aid of the locals. Yeah. वो सोचा कि I would say is dengue cases are much less than last year. Last year we had a hard time tackling the dengue, but this year I should say कि dengue cases are much less. They are only in 2 figures. Like as of today, in the month of July, we have only 3 cases. June आमकां 7 cases आशिल्ल्यो, and in the month of May we had 20 cases. So compared to what we had last year, this number is much less, and we are happy about that. But then this is not the end of it. There is corona, because of that also there is fever, there is dengue, because of that also there is fever, and we have to really struggle to find out what actually is happening, and we are testing most of the patients for both dengue as well as for corona and also for malaria. So, but this year I feel we are more active. We had our training sessions. We have 2 physicians, Dr. Sujata Prabhugaonkar and Dr. Divya. Repeatedly we have taken training sessions for all the medical officers, doctors, nurses, etc. We have the kits procured for this testing of dengue. We have kits for our malaria also. And importantly, government has given us the confirmatory testing machine for dengue. Earlier what used to happen is we used to send the samples to Madgaon, and from there we used to get the confirmation of the cases, because when we do NS1 it is only screening test. Then we used to send it for confirmation, but now henceforth we will be doing it at our own end, so we are better equipped. तर कित्याक वेक्टर डिजीज जे आसा आमचे कडेन आतां सद्याक 9 विलेजीस आसात. कोर्ताली, केलोसी, नागवा, वेर्ना, सांकवाड, चिकाली, दाबोली. ही आतां ह्या वर्साक आमचे कडेन मलेरियाचो सिच्युएशन हो डेंग्यूचो सिच्युएशन और आमी ताका वेक्टर डिजीज म्हणटात. ते आमकां लास्ट इयरचो मातसो प्रॉब्लेम कोर्ताली एरिया आशिल्लो. ऑक्टोबर आनी सप्टेंबर ऑक्टोबर आमकां जवळ जवळ 13 केसी मेळ्ळ्यो कन्फर्म केसीस, आनी हे आतां ह्या वर्साक ते आमी ते पर्यंत काम चलना बी ते दवरला. ते इतलो पंचायत
विथ पंचायतान आमी हो एंटी लार्वल एक्टिविटीचे करून आमी काम करून ह्या वर्साक आमी कंट्रोलान दवरलें आसा आनी तेका लागून आमकां हो जे एरियान आउटब्रेक्स मेळून आमकां लोकल केसी मेळिल्ल्यो आनी ह्या वर्साक आमचे कडेन आतां हो पेंडेमीक जाल्लो आसा कोविडाचो तितून आमचो मोस्ट ऑफ द स्टाफ तो तितून गेल्लो आसा आनी आमचे कडेन आमी एक सेपरेट टीम दवरलेली आसा जी वेक्टरबॉर्न जो प्रोग्राम जो आसा आमचो तांकां एक टीम दवरला सेंट्रल इंस्पेक्टर इज मॉनिटरींग दॅट आनी ताचे खाली आमचे कडेन 4 सर्विलन्स वर्कर दवरला ती 4 सगळे विलेजीस आमकां मॉनिटर करपाक की आमचो सब सेंटरचो स्टाफ सगळो आमी कोविडाक यूज करतात आनी वेक्टरबॉर्न जो आसा आमचे कडेन डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस आमचो डायरेक्टर आसा त्यांनी आमकां मार्गदर्शन केल्लें आसा की कोविडा भायर हेचे बरोबर डेंग्यू सिच्युएशन वाडचें न्ही वो मलेरियाचें सिच्युएशन वाडचें न्ही हें आमकां काळजी घेवपाक सांगिल्लें आनी त्या निमतान आमची एक टीमच आमी एक सेपरेट दवरलेली आसा आनी त्या लागून आमकां आज कंट्रोला आसा जो पर्यंत पण तरी आमी आमच्या पंचायती कडेन मागतात की तेंच्या लेवलाक जी एंटी लार्वल एक्टिविटी करपाक जाय निवळसाण दवरपाक जाय आमी तेंचे कडेन मागलेलें आसा कारण आमचो चडसो स्टाफ जो आसा तो कोविडाक इनवॉल्व जाल्लो आमचे कडेन आतां कोर्ताली आसा आमचे कडेन जिवारीनगर कंटेनमेंट झोन आसा तितून आमची उगडी चालू आसा आमचे कडेन मोठे आनी विशय म्हणल्यार आमी एअरपोर्ट चलयतात दिवसभर रातचे आमचे कडेन डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल फ्लायट चलयता आमचो स्टाफ थंय आसा तरी म्हणून आमी एक सेपरेट टीम दवरल्यान कन्स्ट्रक्शन सायड मॉनिटरींग आनी विलेज सायड एक केस आयली जर आमची एक विथ सेंट्रल इंस्पेक्टर आनी वन एक डॉक्टर आसा ते थंय वचून विजीट करतात सिच्युएशन इवॅल्युएट करतात आनी जी एंटी लार्वल प्रिव्हेन्शन जी आसा सोर्स रिडक्शन एंटी लार्वल फॉगिंग हे टीम जावन करता विथ द हेल्प ऑफ पंचायत ऑल्सो सपोर्टिंग अस आनी ताका लागून हे सिच्युएशन आतां पर्यंत जर कंट्रोल आसा